इतले दीस म्हणजे आता वर्षूच जाले हे आनी तो मदींच बरें येता मदींच मातयेचें येता. एक बायल मनशां कितलीं कामां आसता तें उदक भरपाचें काय तेंच्या ल्हान भुरगीं आसता काय आनी दुसरें काम करपाचें. जायते फावट कंप्लेन दिले पण हे एक्शन घेयना. उदकाचोच न्हू उदक कमी येता आमकां आनी बारीक येता. कितले दीस जाले? इतले दीस म्हणजे आता वर्षूच जाले हे आनी तो मदींच बरें येता मदींच मातयेचें येता. उदक येना सारकें एक वर भरून रावचें पडटा. कौन्सिली भरपाक अर्द्यावर लागता मागीर लोक आतां उगलो हांकां आमी जायते फावट कंप्लेन दिले पण हे एक्शन घेयना. आतां म्हणटा येता ते लायन चेक करून पळय आतां येता काय. खंयच्यान आयले तुमी? आमी काक्र ओके. आतां कितें अश्युरन्स दिले तुमकां तेंच्यांनी? आतां लायन चेक करून येता म्हणटा ते. ओके. आतां येता म्हणटा. हेच्या पयलीं तुमी ऑफिसरांक आनी कोणाक मेळ्ळेले? आमी मेवलेले जायते फावट कंप्लेनां दिलेली पूण ते एक्शनूच घेयना न्हू. आतां आमी सगळीं येयला. हो तुमचें नांव कितें? गोपाळ. भाई कितले लोक आहा तुमच्या विलेजान अशे? कितले लोक आहा? वस्ती कितली तुमची? घरां कितलीं आहा? घरां कितलीं आहा? घरां आनी 50 आहा. कनेक्शन कितल्या जाणांक मेळ्ळा? कनेक्शन आतां सगळ्यांक गेला न्हू. ही केन्नाची खबर आतां कनेक्शन घेतल्याची? हे आतां करून सांगताली. कितलीं वर्सां जालीं? जायती. आतां सगळ्यांक गेला. सो ती पायपलायन चेंज करूंकूच ना तुमची? ना, ना, करूंक ना. सांगताले तिका चेंज करपाक जाय म्हणून. ती आतां ते गोवोरमेंटाचें न्हू चेंज करपाचें. लोक चेंज करतलो गोवोरमेंटान चेंज करपाक जाय. तुम्ही रिकमेंडेशन लेटर दिल्लो तुमी चेंज कर म्हणून तेन्ना? तेंच्यांनी तांकां सांगलेलें आमी चेंज करपाक जाय ती लायन. तुमकां उदक लायनीक लागून उदक पावना म्हणून. ती बारीक लायन आनी कनेक्शनां वाडली आनी आमकां खबर आसली कनेक्शनाक लागून तें कमी जालें. पुणूची एक म्हाका बरें दिसता एवरी टायम कितें म्हणटा प्रेशर ना उदकाक. गोंयान 200 पावस चड जालो 200 तरी क्रॉस जालो आसतले वर्सां तरी गोंयान उदक प्रेशर ना उदकाक. कोणाक आतां उदक दिता कांयच म्हणत. आमदाराक बी मेळ्ळे तुमी? तुमचो प्रॉब्लम तुम्ही पंचायतीक तुमच्या MLA क सांगलेलो पळय कितें आसता लोकांनी उदक कनेक्शनां घेतलेलीं गोवोरमेंटाक आतां जर MLAच्या फुड्यान जाल्यार जावं आनी कोणाच्या फुड्यान गेले ताका वेल्यू कांय ना. जरी तर उदकाक लागून MLAच्या फुड्यान गेले जेका वेल्यू न्हय पण लोक जॉबाक वयता ते बरें. आनी तुमी जाणा ते जॉबाक लागून कोण पयशे आहलेलो तो वयता MLAच्या फुड्यान त्या मिनिस्टरान. जाल्यार तर तिणें सांगलें उदकाकूय लागून आमी कोत्ता न्ही काम अमकें दिया म्हणून मागीर कितें करपाचें? उदकाकूय मागीर पयशे दिवपाचें मरे. कांय गोवोरमेंटाचें काम. CM सांगतालो 24 वरां उदक दिता म्हणून आमकां 2 तोरां एकूच तर उदक येना. गव्हर्मेंटाची स्कीम आसली हर घर जल. तुम्ही बियोन वसोंक ना म्हणजे उदकाक लागून पयशे मागत ते. ताका लागून तर भिरांतूच न्हू. हय रे भिरांतूच सारकें तें गोवोरमेंटा भिरांत दिसता. आतां 2 वर्सां मायज जालें मरे जेन्ना आमच्या गांवांत शेखावत सिंग येयलो सेंटर मिनिस्टर आमच्या गांवांत येयलो वाड्यान फ्री टॅप इनॉग्रेशन करपाक. पूण ताका खबर ना त्या लोकांनी पयशे दिवन भरलेले म्हणून कनेक्शनां घेतले तरी आमी ओगी रावला आसा. आनी त्या दिसा प्रेशर आहलो न्हू उदकाक. म्हाका आयज पासून तो प्रेशर केन्ना केलो. सेटिंग जाता तुमकां दिसता? आं सेटिंग जाता? अरे एकदां हयसर न्हू ते कोण उदक सोडटा न्हू ते उदक आमकां सारकें सोडिना आहलें. जेन्ना तो आमचो पयलींचो JE आहलो तो वचून चॅक केला तेन्ना तिंगा गमलें की हे उदक कोणाक डायवर्ट करता उदक डायवर्ट करताले. मागीर वर्सभर आमकां उदक गेलें. आतां परत इशू तोच सेम. आता किती मागणी तुमची? किती डिमांड तुमचा आता? आमचो डिमांड तुम्ही पायपलायन ती चेंज करा न्हू. बारीक आहा ती मोठी घाला. लोकांचो जालो प्रॉब्लेम. आतां मॅडमीन कितें सांगलां तुमकां? मॅडम आतां वचून मागीर ते पळयता हांगा एरिया म्हणून पायपलायन कशी गेला आनी कशी व्हरपाक मेळटा. पळया मॅडम आतां कितें आनी तिका त्या दिसा जाल्लें न्हू. हाल्यार तूं गेली जाल्यार मागीर दुसरो येतलो न्हू. मागीर आनीक 5 वर्सां उरलीं. बरें थँक्यू. आनी
ओके थँक्यू कितें म्हणटा एस टी म्हणटा वाडे हा तिंगा म्हणटा पयले बेनिफीट कितें आहा एस टी लोकांक तूं सांग जेन्ना हांची काम आसता तेन्ना एस टी लोकांक सोदून घेवपाचें मरे आनी आतां उदकाक उदक दिवंक जायना तेन्ना एस टी आनी कितें म्हणटा कांय वॅल्यू ना एस टी कितलो फंड येता सेंटराक तो यूज करा ना PWD आसतलो एस टीच्या लोकांचो फंड तो यूज करा घाला पायपलायन कोणी तुमकां वाडयता घालपाक जाय आतां एक तूं सांग एक बायल मनशां कितलीं कामां आसता तें उदक भरपाचें काय तेंचे ल्हान भुरगीं आसता काय आनी दुसरें काम करता